तुमची भारतीय जनता पक्षाचे सरकारच फोंड्यान येवन रावलं अशें म्हटलें जाल्यार काय चुकीचें जावचें? पळया काँग्रेसचे सगळे जाण हांगा फुडारी भोंवत आसा, पूण ते भोंवले म्हणून कितें मतां परिवर्तन जावपाचें ना. कितें दिसता विरोधाचें आव्हान कितलें आसा काय आव्हानूच ना? खंय आव्हान आसा? आव्हान आसा तरी खंय? देश हो स्वच्छ मनीस, पूण तो थंड मनीस, पूण तो राजकारणान वीक म्हणटात लोक. राजकारण हें तेका न्हू. काम ताजें फास्ट पूण उलोवप कमी. सगळेच जाण चड उलयता अशें ना, थोडे फटाश्यो मारता, फटाश्यो खूब मारता म्हणून काम झिरो. लीड कितलें? लीड अजून करूं ना, पूण हांव आतां सांगता पळया तुमी आसा रितेशाचे नेटवर्किंग ना बरें ना आसा. हांव सांगता सगळे वावुरता. आमी लीड येतली. सीएमान कितें आश्वासन बीन दिलां 27 आमी तुमचो विचार बी करया म्हणून अशें? कोणाक दिला? तुमचो कोणाक दिला अशें? तुमकां बीन? हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता, जे मायनॉरिटी डॉमिनेटेड वॉर्ड आसा पळय बूथ, तूं म्हाका 4 मेक हांगाच परत मेळ. फाल्यां रितेश आमदार जालो काय रितेश वर्किंग आसतलो काय दळवी सांगता तेच जातलें? हो प्रश्न तुमी जेन्ना कोणें तुका सांगला जाल्यार तुमी तांकां विचारा. पहिल्यांदा रवी नायकाच्या रुपान कमळ फुलले, दुसऱ्यांदा आता रितेश नायकाच्या रुपान तिसऱ्यांदा दळवीच्या रुपान म्हणया आमी. जसं च्या पात्रांव सामोसा जशें काय? पात्रांव सांगतालो च्या पियाय सामोसा काय, तशें आमी काय तशें मेळपाक आनी हें काय तुगो कितले एक्टीव आसा प्रचारांत? आसा. मोगोचे आमचे नेते सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी मिटींग घेतली, सगळे जाण तांचे कार्यकर्ते कामाक लागले. थोडे खरें आसा काय म्हणटा मनांतल्यान वयल्यान दिसता सगळे? ते तुमकां खबर आसतलें न्ही मनांतल्यान. तुमी तुमचे आतां असेसमेंट ना म्हज्या एसेसमेंटान आनी सॅक्रिफायस करपाचे फुडें मुडान आसतले तुमी काय ना? जालें पुरो आपूण पक्षा खातीर केलें सगळें. सी